तिखेपणा काडटना कळटा की आज आमच्या घरा दुकरा मास रांदून आसात म्हूण वय आज आमच्या घरा दुकरा मास रांदून आसा दुकरा मास बाफात करन आसा मिरसावन पाटी येताना दुकरा मास अन्न आयल्या ते सुटी करून बरें करून धुलें धुवन जावन ताका बाफात पिठो चेक्के लवंगा मिरी तिखेपणा मीठ आमसण्याचे उदक हळदी पिठो घालून बरें करून बरसून ते स्लो गॅसार इल्लें उकडूंक दवरलें मास आतां बरें करून बरशिला आतां हें इल्लें दांपून उकडूंक दवरया मदें मदें इल्लें साळण आसा नाजाल्यार मास आडी लागता मास इल्लें उकडून येताना ताका सिंदप केल्लो पियाव आलें लसूण तरणी मिरसांग पुरो घाला तें घालून बरें करून बरशिया बरें करून बरशिल्ल्या उपरांत दांपून मास उकडूंक दवरया पियाव फस्ट घाल्यार मास उकडटना पियावाचें उदक पुरो सुटून मास इल्लें उदक जावनचे चान्सस आसता आनी आतां घाल्यार करेक्ट पियाव बी करेक्ट उकडटा पिठो जायना आतां बरें करून बरसून मास उकडूंक दवरया आतां दांपून बरें उकडून मास उकडून जाताना इल्लें साळण तर रावा तशेंच मीठ आमशें जाय जाल्यार इल्लें घाल्यार जालें मागीर एक ऑप्शनल थोड्यांक रगत जाल्यार लायक आसता थोड्यांक लायक आसना हांव घालून करनासा मास आतां बरें उकडलां मीठ आमशें तीख करेक्ट आसा तुमी ह्या रितीर एक पटी ट्राय करा थँक्यू